गोंय रान खात्या वतीन रानटी जनावरांक रेस्क्यू करपा खातीर 2 अत्याधुनीक यंत्रणेंत सज्ज आशिल्ल्यो 2 व्हॅनी लॉन्च केला। रानटी जनावरांक रेस्क्यू केल्या उपरांत तांकां परत सुखरूप जंगलांत सोडपा खातीर ह्या गाडयांचो उपेग जातलो, अशी माहिती रान खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या। ये हमारा ये वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू के लिए ये 2 गाड़ियाँ हमने स्पेशली डिज़ाइन करवाई हैं। छोटे एनिमल्स के लिए तो हमारे पास था, पर बड़े एनिमल्स के लिए कि आपका क्रोकोडाइल के लिए या आपका लेपर्ड वगैरह के लिए, तो ये बड़े के लिए स्पेशली डिज़ाइंड है, जिसके अंदर के केज वगैरह भी है, इसमें लिफ्ट्स वगैरह भी लगी हुई हैं, हाइड्रोलिक लिफ्ट्स। तो यही पर्पज़ के लिए मैं 2 न्यू इंट्रोड्यूस किए हैं। 2-3 हम और अगले आने वाले साल में इंट्रोड्यूस करेंगे। आज आमचे रावजीजी, मिस्टर उमाकांत आनी बाकी आमचे सौरभ कुमार आनी बाकी सगळे ऑफिसर्स आयज तेंचो प्रयत्न एकूच चालू आहा की गोंय राज्यान आमी जे कितें आमी पावलां आमी घेवंक जाय वायल्ड लायफ प्रोटेक्शनाच्या निमित्तान, आमी जे वायल्ड लायफ रेस्क्यूच्या निमित्तान आतां जे 2 गाडयो आमी ते हे केल्ले आसा, आनी त्याच बरोबर आमच्या ऑफिसरांक वेगळे तरेचे एक्सपोजर दिवन बाकीच्या राज्यांक जे कितें करता ते आमच्या राज्यान आमकां इम्प्लिमेंट करपाक म्हणून आमी फुडें सरल्या। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचे आमचे कडेन बरे ऑफिसर्स आसा आनी ते ऑफिसरांचो बी इनपूट घेवन आमचे डिपार्टमेंट सक्रीय कशें करपाचें हे घेवन आमकां फुडें व्हरपाक म्हणून आयज ही पयली पावल। त्याच बरोबर बाकीचे ऑलरेडी हांवें तुमकां सांगलेलें आसा की कितें कितें आमच्या मनान आहा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसूं काय सफारी पार्क आसूं, हे सगळे दृश्टिकोनान काम आमच्या डिपार्टमेंटाचें पूर्णपणे त्या डिरेक्शनान चलता।